माझे पुंडलीक शांबा तोडणकर. हय. तुजो वाडो कोळमावाडो आल्दोना कोळमावाडो. तूं कितलीं वर्सां जालीं शेतान काम करता? म्हाका 1930 वर्सां तरी जातलीं न्हय शेतान काम केलें. आनी कितें रोयताय तूं? सो आतां हेका मिरसांगो लायता, इल्ल्यो चिडक्यो घातल्या, थोडे इल्ले भेंडे घातल्या आनी अळसाणो इल्लो फुलयलो. आनी पावसान मागीर? पावसान मागीर शेत हें करता, ओंपता इल्ले थोडे. काम करून इतलीं वर्सां तुका कितें अणभव मेळ्ळा? काम म्हणजे म्हाका खंयची शेतान काम करपाक म्हाका खोशी आहा म्हणून हांव चड म्हाका हें काम करपाक म्हाका आवडटा अशें हें करपाक जाय म्हणून आमी आहा एक आदी जाणट्यांनी पासून करून येयल्ले आसा न्हय हें करून. ना थोडे हांव आनी माथ्यार कुडको घालता आतां वताच्या हितून आनी हें करता आनी चड अशें वतान अशें रावना. चड वगत जायसर वत बरें थोडें आतां हेचें कितें सकाळीं घातलें उदक घातलें की येयलें अशें थंय चड वतान अशें हें नासता. ओके. आनी तुमी आतां तयारी कशी करता? कितल्यांक कशें वयता उदीक घालूंक आनी कशें कितें करता तुमी? आतां उदीक म्हणजे टायम गावता तो सकाळीं 8 वयता पळय 8 तरी वयता 8 वयता 9 वयता तशें. आनी आतां उदीक म्हणजे आमचे लायटीचे पंपाचे हेचेर आमकां टायम लागना अशें करून थोडे एक वर 1.5 वरान भितर आमचें जाता काम उदीक घालून अशें. आदीं कशें आसलें उदक घालप आनी कितलें? आदीं तें लाटीचें काडूंक जाय आसलें मागीर तें फोणग्यांनी घालूंक जाय आसलें. फोणग्यांतलें काडून मागीर तें हेका मिरसांग तशें घालूंक जाय आसलें. आतां तशें ना न्हू. आतां म्हाजे जाल्यार खूब सिस्टम बऱ्यो आसा की हांवें डायरेक्ट एक पायप लायन बसयल्ली आसा आनी हेका गार्डनाक शिंपता न्हू ते भाशेन हें केल्लें आहा शिंपता हांव हें करून. शेतान करप त्रास न्ही? त्रास म्हणजे त्रास काडिनासतना कांय हें गावत ना न्हू अशें. जो मनशाक खोशी आहा न्हू जाल्यार तो कितें करूंक शकता. खोशी ना जाल्यार कांय करूंक शकना न्हू. खोशी आसूंक जाय आपूण बाबा कितें करतलो सोरतलो अशें खोशयेचो वेपार. भुरगीं बी सांगिना तुका पुरो हें? सांग भुरगे म्हणटात म्हाका नाका हें करूंक म्हटल्यार हांव हें करिना. हांवें भुरग्यांक सांगलां जायसर करुया मागीर ना तेन्ना सोडून घालुया. भुरगीं फुडें करतलीं तुजें काम? आं पळय भुरगे म्हणजे सांगूं नजो आतां कितें जालां आतां सगळें आयतें कोणाक कितें आहा आयतें अहें त्रास काडिनासतना कितें गावता तें कितें तशें सोदता. म्हणजे आतां थोडे कितें आहा माय पायकूच थोड्यांक नाका जाल्यार भुरगीं खंय करूंक सोदतात तें आहा न्हू. माय पायकूच नाका शेतान गेल्ले कितें केल्लें. आदीं भुरगीं आतां आमचीं सुद्दां भुरगीं गेल्यात शेतान गेल्यात कितें गेल्यात. आतांचीं भुरगीं मारून बांदता कांसुळां काळीं जायत हें जायत म्हणून आदीं बेश्टीं वचनासलेलीं. हय शेतां खंय येदो हो कुडको गावता काय म्हणून पळयताले शेतां खंय कोणाचो हें करूंक सोरूंक तसो. म्हणल्यार आतां शेतां कोण इंट्रस्टूच ना हें करिना. आनी तुमी मागीर इतली भाजी करताली तेन्ना खंय विकतालीं ती? ना आमी ते अशें म्हापश्या बाजाराक व्हरताले हें करून न्हू तांकां व्हरोन दिताले. बाजारान अशें कोणाक गिरायकाक तुवें येयली थोडी तेणें येयली थोडी अशें तें. आतां कितें जालां आतां आमी चिटक्यो घालता डायरेक्ट व्हरोन हितून यार्डान हितून तितून घालता व्हरोन कट करना अशें. भाजी शेतां करप म्हणजे लुस्कोण म्हणटात. हय खरें लुकसाण तें. कोण पळय हातीन कांय करिना जाल्यार ताका लुकसाण. हांव तें ना म्हणूंक शकना कित्याक लुकसाण तें. म्हटल्यार करूंक जाय न्हू. लुकसाण आनी हें तें करून कसलो हें अशें हें ना. मातशें आतां मानाय कामेर पयलीं काम करिना. आदीं कितें 8 जालीं म्हणटू कामाक येतालीं ते काम करताले. आतां येतात 9 येतात मागीर ते आपले कपडे घालता हें करतात म्हण असो जाता 9:30 आनी ते आतां
आनी मागीर 10 आतां तर गरमेच्या दिसा आनी 11 जाता म्हळ्यार असं कळटात ते 2 वरां सुद्दां काम जायना म्हणटकूच कामूय वडना न्हू ते हें करून अशें. आतां कितें जालें ती मिशिनां तरी लुवपाचीं येयल्यात म्हणून मानसुकी कितें न्हू. आतां आमी आतां थंय पयल्याच वर्सा मिशीन येयलें न्हू. आमचें थंयसर जालें अडेज हजारांनी जालें तेन्ना सवाय आसलेली इरमिती कडेन. आनी तेच तशेंच हांगासर मातशें तुका सांगलें कडशे वडशे आसलेले म्हणटून हांगासर येवपाक मातशें हें करूं आनी पयलीं म्हटलें पळोवया कशें मागीर तें घेतलें. हांगासर म्हाका कितें जातलें 10,000 जाले कितें लुवपाचें आनी मळपाचेंच. आतां तेन्ना 10,000 म्हणजे तेन्ना 300-350 रुपयान असो आसतलें म्हणल्यार. आतां तर म्हणशी जाल्यार तूं तेवूय धड ना. हेवटेन मुड्ड दितात तेवटेन उडयतात हें करून तें त्रास. शेतपण म्हणल्यार तुज्या रक्तानूच आसा. आं हय आमकां म्हाका खोशी आहा म्हणजे जो पर्यंत खोशी आहा तो पर्यंत करपाक हय अशें. भुरगे करिना भुरग्यांक कितें आहा आतां आमचें आतां सद्दां कितें आहा कामाक वयता न्हू भायर म्हणटकूच ताका टायम आसना. तो सकाळीं वयता तो सांजे येता अशें करून म्हटल्यार ताका खोशी आहा आमच्याक व्हडल्या करपाची खोशी आहा म्हटल्यार करूंक शकता असो हें करून ना. आमी सारें घालता इल्लें. आमचे गोरवां आसा न्हू आमी गोबरी घालता चड उजार करता अशी गोबरी घालता आमी हें करून. आनी हांवें ते आतां गोरवां कितें म्हाजे कडेन खूब 7-8 जाणां गोरवां आसलेलीं हें करून आतां इल्लीं म्हाजे कडेन जायना ती मातशी हें करतात म्हणून आतां चडीत आहा म्हणजे म्हाका ती चड इंट्रस्ट आहा की ती गोबरी म्हाका गावता म्हणून. आदीं कितें जालें आदीं चिखोल काडटाले पोंयचो चिखोल भायलो चिखोल काडून तो शेतांत घालताले. आतां ते मनीस कोण ना काडपी कोणूच ना हें करूं. आदीं ते गावडे लोक अशे काडटाले ते हें करून. आतां ते लोक कोण ना तुका म्हणटा. आतां म्हाका एक दिसता आतां वर्साचे 2 टेम्पो 3 टेम्पो म्हाका गोबरी गावता. आमी त्यो शेणी माणीस त्यो थापिना कित्याक तेच आमी शेताक घालता. मागीर तें आमकां अशें एक हें कशें दिसता म्हणून ती म्हाका गोरवां सुद्दां गोरवां म्हणजे इम्पोर्टंट कितें आहा तुका जबाबदारी आहा. सकाळीं तांकां सोडूंकूच जाय कितें सोडून तांकां चोरोंक व्हरोंक जाय खंय तरी कितें हें करूंक जाय. आनी तीच हें नासलें जाल्यार आसूं ओगी बसोंक जाता कितें जाता अशें हें जाता म्हटल्यार तेंची एक कितें शिर्वीस तुका खंय वचोंक रावोंक गावना एकादी थंय तितकेंच हें नाजाल्यार कांय हें ना. आतां खूब चोरोंक आहा कितें आहा हें आहा म्हणल्यार शेत जावनूय तुका गोरवांय पळोवची पडटा. हय गोरवां म्हाजे आतां दोगांच गोरवां आसा म्हणल्यार हय पयलीं आसलेलें आमचें. हय दूद पयलीं दिताले आतां ना. आतां आमी दिना आतां कोण आतां खूब आसा. पयलीं आमी बँके मॅनेजरांक ते देना बँक कॅनरा बँक असिस्टंट मॅनेजर आनी कितकीं वर्सां अशें दिल्लें आसा दूद. जोत आमी जोत हें करिनासलेले. जोत आमकां भायलीं येतालीं खंयसून. आतां पयलीं आमकां खंयसून आमचे सासोलेचे सट्टां आमकां येयल्या जोतां थोडे. आनी मातसो आमचो ठरावीक रेवोड चाललो तो एक 10-15 वर्सां तो ते जोतां म्हणजे आमी धरूंक अशें जाणा तेंची येयली म्हणटा आमी धरताले अशें आमी धरूंक जाणा तेन्ना म्हणल्यार ते पोशिना कित्याक शेतांतलें काम 15 दिसांचेंच जातालें आमचें. म्हाका अशें 15 दिसां म्हणजे तांकां 15 दिसां खातीर आख्खें वर्सभर तांकां पोसूंक जाय आसलेलें न्हू. त्या कारणान आमी ते जोत बाळगूंक नासले. मागीर आमकां खूब सांगताले की जोत घे तूं जोत घे म्हणटा काम 15 दिसांचें न्हू. एक 15 दीस तर एक 22 दीस ते ओपून जालें की आतां ट्रॅक्टर घेतला न्हू आमी. आतां आमी 93 ट्रॅक्टर घेतला म्हणजे तो कितें जालें आमी तो पयलीं आमी थियेचो ते सोगुणाक तेंगेर हाडलेलो न्हू. तें हें केलां आनी त्या सोगुणाक मातसो हें मारलो आनी आमकां शेताक सॉरी हांव कितें हें तेका हाडलो आमच्या घातलो म्हणटकूच आमचें तें जालें. म्हणटा मागीर दुसऱ्या वर्सा आमी ट्राय केली म्हणटकूच बँकी लोक फटयताले कितें न्हू
पयशे बरी नासलेले बँकीक. आमी हांगासर बारोडा बँकीक आमी हें केलें लोन हें पास करपाक आनी आमची तेन्ना वळख आसलेली अशी हितून हें करून म्हटल्यार जायना जालें. हे जो गव्हर्मेंट हें दिल्लो अशें कितें जालें म्हणजे आमचे पयशे नासलेले बॅलंस बुकार सेविंगांक चड अशें नासलेले न्हू म्हणटा आनी लोक म्हळ्यार फटयता घेतल्यात आनी लोकांनी हें करून तशें हें करूंक लागले. म्हाका कितें जालें हांवें घेतलें हें सगळें आमचो गव्हर्मेंट वो आसलो विश्वास आसलो दुसरो बिझनेसमॅन आसलेलो तूं विचार वचोन म्हणलो. हांव पणजे गेलो हेड ऑफिसान बारोडा बँकेच्या आनी विचारलें कित्याक रिजेक्ट केलें काय म्हणून हांगासर हळडण्या. मागीर तो म्हाका फायली काडून दाखोवंक लागलो तो कोणे कोणे घेतल्यात आनी पयशेच भरूंक ना आनी कितें पयलीं पळय तेन्ना आतां खूब हें. मागीर कांय उलोवंक शकना न्हू तितकी आमची हें नासली कॅपेसिटी. आतां ते कुयदाद घेत तशें आहा ते म्हळ्यार बरें गरीब उदीक बरें सारें बरें आनी मेन म्हणजे नळाक बरें जावंक जाय. ते मातशें व्हडली बारी जाली मागीर तांकां ते त्रास करता न्हू म्हणून मातसो हें जाता म्हणल्यार जाता म्हळ्यार तशें कांय. नोंदणी कशी आसा आतां? नोंदणीत मातशें त्रास करता हें करून नोंदणी आतां एकदांच काडली बाबा तशी रावना ते परत परत काडटा. आतां हांवें आतां 2-3 नोंदले तरी आसतना नोंदणी परत येयली आनी आतां ही उबाळ मारली काय ना रोखडीच वाडटा ती. हें करून आतां लोकांचें हें न्हू तेका हें करतात. आतां कितें सगळें आहा तें व्हडलें हें कर आतां म्हणूंक शकना. तेका तुजें आनी हांव बारकिलो आतां जाल्यार आडोंक येता ते व्हडले कोण करीत जाल्यार कोण हें करूंक शकना तो हें हय. आतां कितें आहा आतां लोक आतांचे पयशांक लोक हें करता कितें आतां आमी आतां गोंयकारांक कोणाक शेतां जागे गावपाक पडले तें घर सुद्दां बांदपाक गावचें ते 10 रुपया थंयच दिता 20 दिता 25 दिता 30 दिता लोक त्या पयशांक हें करून आपलें विकून सोडटा. फुडल्या आपल्या भुरग्या बाळाचें कांयच चिंतिना तुका हें करून तें हें जालां पयशांक आतां फक्त पयशा फाटीं लोक सोंपलो. करूंक जाय न्हू हे शेतां आतां करूंक जाय न्हू तें हें करून. आनी दुसरें कितें जालां हें तुका सांगूंक शकता आतां लोक कितें हेचे तांदूळ गावतात कितें गावतात म्हणटा सवाय गावता तांदूळ कितें पोते ते हितून हें म्हणटा तांकां हें तांकां म्हणजे आतां मेन म्हणजे कितें आहा कोणाक त्रास काडून कांय कितें करपाचें कितें तें हें ना. तूं बेश्टो असो हें करून हें करशें जाल्यार आतां हें त्रास का आं डायरेक्ट तांकां इजी हय फास्ट फूड आसा. आतां जायते जाण कितें आपलें फास्ट फूड गेले हाडले हॉटेलांनी फास्ट फूड हाडलें पार्सलां जाल्यात हें जाल्यात पयशांचो खेळ. पयशे कितें थोडे अशे भायले अशे जाय हें काय बिझनेस कितें करतात